10वें परिशिश्ट हें जें आसा 10th शेड्यूल तें बदलना खरें पूण तें सारकें बदलूंक ना. इतलें ल्हान गोंय सामकें प्रत्येक मनीस प्रत्येक मनशाक वळखता. तो मरे तो आगेलो तो आता गेलो म्हणटकच कांय तारखो याद धरात. शणै गोंयबाब जल्मलो तो 23 जून 1877. त्या दिसा कोंकणीची चळवळ सुरू जाली अशें हांव म्हणटा. 23 जून 1877. 1977 आमी दिवचले 100 वर्सां मनयलीं ताची. आनी 2012 न्ही 2012 125 वर्सां जालीं. हांगा मिनेझबर्गासान कार्यावळ आशिल्ली. शणै गोंयबाब 9 एप्रील 1946 दिसा सोंपलो आनी तो दीस आमी कोंकणी दीस म्हणून मनयतात. ताची यादी ती ताची पुण्यतीथ 9 एप्रील 1946. तुमी पेपराचेर वाचतले की 9 एप्रिलाक कोंकणी दीस मनयलो, शणै गोंयबाबाच्या फोट्याक हार घालो अशें म्हणल्यार जायना. हांवें कितें केलें तें हांवें सांगूंक जाय. शणै गोंयबाबाच्या फोट्याक हार घालो, आरती दाखयल्यो. हांव कितें करता कोंकणी खातीर तें हांवें सांगूंक जाय. साहित्य अकादेमीची मान्यताय मेळ्ळी 26 फेब्रुवारी 1975. पूण मराठीचे जे साहित्यीक आशिल्ले ते कोणूय वचना, साहित्यिकूच आसतात. कारण ती साहित्य अकादेमी. थंय तांणी परतून मागणी केली की परतून ताचेर विचार जावचो आनी परतून विचार जावन परतून कोंकणी भाशा हें मान्य जालें. तेन्नाच्यान जायते जाण बरोवपाक लागले. आतां हे पिळगेन सगळेच जाण बरयतात. एका आमदारान एक बील हाडलें आनी तातूंत कोंकणी राजभास जावची अशें हें आशिल्लें, तरतूद आशिल्ली. तें जुलय म्हयन्यान 17 दिसता जुलय म्हयन्यान तें ताजें बील भायर उडयलें. कारण तें खाजगी आमदाराचें आशिल्लें. सरकारान सांगलें आमी नवें बील हाडटात म्हणून. पूण तें बील हाडपाक 555 दीस आमकां रस्त्यार नाचयले. 555 555 हो आंकडो सामको सहज याद उरूं येता. 555 दीस आमी रस्त्यार हाडायले, मोर्चे काडले, कॉर्डन मोडलो पुलिसांचो. 555 दीस अशें आमी जाता काय जायना. दिल्लीक कितलींशींच प्रतिनिधी मंडळां गेलीं. कोंकणी वटेन गेलीं, मराठी वटेन गेलीं, मंत्री गेले. तातूंत कांय जाण मजाय मारपाक दिल्लीक गेले. अशें आसता न्ही. तातूंत म्हाकाय कितें सुटलें जाल्यार सुटलें. असले लोक आमचे खूब भरल्यात. म्हणटकच ते सगळे गेले. निमाणें राजीव गांधीन सांगलें, कोणी तरी म्हणलें आमकां घटक राज्य दी, वी वॉन्ट स्टेटहूड. पहले आपकी भाषा कौन सी है वो पयलीं भाशा थारायात. भाशेचें बील, राजभाशेचें बील पास करात. आनी निमाणें हांगा कितलेशेच खेपे तो पाणीग्रही आनी कोण येत वचत आसताले. आज हो येता, फाल्यां तो येता. ते सगळे आयले गेले, कांय घडलें ना. निमाणें 4 फेब्रुवारी 1987 हो विधानसभेचो निमाणो दीस आशिल्लो. आनी त्या दिसा तें बील पास जावचें अशें म्हणून राजीव गांधीन
हांगाचे जे कोण आशिल्ले तांचे तकलेर दाणो मारलो. तकलेर दाणो मारलो म्हणटकूच सगळेच आंग सणसणटा, तकली फोडटाच, सगळें आंग सणसणटा. तशें तें जालें आनी 4 फेब्रुवारीक कोंकणी राजभास अशें म्हणून बील पास जालें. तुमकां घटक राज्य जाय मरे. 4 फेब्रुवारीक कोंकणी राजभास जाली. 30 मेक घटक राज्य दिलें. ताका आनी कांय मागचें पडलें ना वेगळें, सहज आयलें घटक राज्य. आनी 3री मागणी आशिल्ली कोंकणी प्रजेच्या आवाजाची. 8व्या परिशिश्टान कोंकणी टू बी इन्क्लुडेड इन द 8th शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, म्हणजे ती भारतीय भास जावची अशें म्हणून. आनी त्या कामाक राजीव गांधीक मरचें पडलें. राजीव गांधी लोकसभेन नाशिल्लो. 1992 तो गेला 91 आनी 1992च्या 20 ऑगस्टाक म्हणजे ताज्या जल्मदिसा तेन्ना तेजी जयंती जाली ती मागीर, कारण तो गेलो ह्या संवसारांतलो. ते 20 ऑगस्टाक कोंकणीचो आस्पाव भारतीय घटनेच्या 8व्या परिशिश्टान जालो. आनी कोंकणी बाकीच्या सगळ्या भारतीय भाशां बरोबर आयली. माणयेक मांडी लावन तांचे पंक्तीक बसली. 20 ऑगस्ट 1992. कांय तेंपान, कांय 1-2 म्हयन्यांनी एक मनीस कोंकणी अकादमीन आयलो. तेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो पुंडलीक नायक. आनी तो मनीस बसला आसतनाच हांव थंय भितर सरलो. हांवें म्हणलें बरें जालें तूं आयलो तो. ताका जाय आशिल्लें तुमी 100 रुपया हें कशें बरयतलें. 100 रुपीज, 100 रुपये आशिल्ले न्ही, नोटीचे 100 रुपये आशिल्ले. म्हणटकच ताणें तें मातशें कोंकणीन बरोवन दी अशें म्हणून पुंडलिकाक सांगलें. ताणें 100 रुपया, 500 रुपया, 1000 रुपया अशें म्हणून ताणें ताका सगळें बरोवन दिलें. 10 रुपया नाजाल्यार तो 10 करतलो आशिल्लो. मराठीन 10, कोंकणीन 10 रुपया, 20 रुपया आनी तेन्ना कितें आशिल्लें 5 रुपया आनी 50 रुपया अशें सगळे नोटीचेर जें कितें येवपाचें तें सगळ्यान पयलीं आयलां नोटीचेर. तुमच्या बोल्सांत ती नोट आसा आनी ते नोटीचेर सवें आसा तें कोंकणी. ताजे सकयल आसा तें मलयाळम, कारण ते ABCD प्रमाणे वतात. आसामी, बंगाली, बोडो, के येतकूच कोंकणी. ताजे सकयल मलयाळम आसा. ताजे सकयल मराठी आसा, कारण MAL आनी MAR. ताजे सकयल मागीर बाकी सगळ्यो भाशा आसात. पूण कोंकणी ही सवी. जेन्ना कोणी हांव कितें विकतें घेता आनी पयशे दिता, आतां म्हणटा गूगल हें आयलां GPay आनी कितें कितें, पूण केन्नाय रोख पयशे दिवचे पडटात, तेन्ना हांव ताका सांगता तो थँक्यू म्हणटा. हांवें तुका पयशे दिल्या कोंकणीन आनी तूं इंग्लिशीन गाळी शो कित्याक घालता. गाळी घालून हांवें खच्च करून तो आंग काडटा, कित्याक निमाणें गिरायक न्हय आनी हांव सच्चें गिरायक म्हणटकच तो म्हणटा हांवें गाळी घालूं ना. हांवें म्हणलें जें तुवें कितें म्हणलां ताका हांव गाळी म्हणटा. हांवें तुका नोट दिल्या कोंकणीन. हय कशें फाटल्यान पळय. तुमी फक्त 100 रुपया म्हणून फुडल्यान पळयतात, फाटल्यान कितें बरयलें तें पळयत ना. ही सवी आसा ती कोंकणी. वाच 100 रुपया. ताका तें वाचूंक येता. मलयाळम म्हाकाय वाचूंक येना आनी ताकाय वाचूंक येना. ताचे सकयल पळय
100 रुपये म्हणटकूच कोंकणी आनी मराठी हातूंत फरक आसा. 100 रुपया आनी 100 रुपये. मग बाकीच्यो भाशा आसात त्यो सगल्यो लिपयो आमकां वाचूंक येना. आसामी, बोडो तांच्यो लिपयो वेगळ्यो. म्हणजे ह्यो ज्यो गजाली आसात. वाज आयलो? जेन्ना आंदोलन चलतालें, राजभास आंदोलन चलतालें 1985 तेन्ना हांव बँकेच्यो स्लिपी म्हणजे पयशे भरपाची स्लीप वा कोणाकय दिवपाची चॅक ती कोंकणीतूच बरयतालो. म्हणजे हें सांगता हांव तुमकां राजभास जावचे पयलीं. पयलीं हांव हिंदीन बरयतालो पूण एकल्यान शिटकायलो. जसो शेणै गोंय बाबा कोणें तरी शिटकायलो तुजी भाशा मराठी न्ही ती कोंकणी म्हणून. तसो म्हाका एकल्या बँकरान शिटकायलो. अरे हे तें म्हणलें आंदोलन चलता आनी तूं थंय फुडें आसा आनी हिंदीन कित्याक बरयता. म्हण आमी तुवें म्हणलें बोर्ड बरयला हिंदी मे बी आप लिख सकते हैं. म्हाका म्हणलें इंग्लिशीन बरोवपाचें ना. कोंकणीन कित्याक बरयना. हांवें म्हणलें कोंकणीन बरयता तर. म्हाका खबर नाशिल्लें. तो म्हणटालो म्हाका समजता आनी तुका समजता ती दोनूय भाशा कोंकणीन बरय. तेन्नाच्यान हांवें जें कोंकणीन बरोवपाक सुरवात केलें तें आज मेरेन हांव कोंकणीतूच बरयतां आनी हाजे फुडें बरयतलो. बँकेच्यो स्लिपी आनी चॅकी कोंकणीन बरयात. तो बँकर म्हणटा ना म्हाका समजना, म्हाका उपकरना. राज्य म्हजें, भाशा म्हजी, तुका समजता काय समजना तें हांवें विचारूंक ना. तुका समजूंकूच जाय नाजाल्यार दुसऱ्या मनशाक आपय. ही पोटतिडक आसूंक जाय. जाका समजता त्या मनशाक आपय. तुका समजता काय ना तें म्हाका लागना. हांव म्हजे भाशेन बरयतां. अशें 3 खात्यांनी 3 कडेन झगडीं करची पडली. आनी सगळ्यान व्हडलें थापट पडलें तें BSNLान. तें आमचें खातें न्हय, गोंय सरकाराचें खातें न्हय. वीज खातें आनी उदकाचें PWD भौशीक बांदकाम खातें ही गोंय सरकाराचें. म्हणून आमच्यांनी म्हणूं येता की कोंकणीतूच बरय. BSNL आमचें खातें न्हय. तरी आसतना हांवें चॅक BSNLाक टॅलिफोनाची तेन्ना लँडलायन. हय आतां ना, आतां हें खेळणें बॉल्सान आसा आनी तें खेळणें केन्नाय वाजता पूण ताका मागीर सायलंटाचेर दवरचें पडटा. पूण ताका चॅक दिली. सायब हें गमोना मरे, मातसो भितरल्यान यो म्हणल्यार हांव भायल्यान गेलो आनी तो भितरल्यान गेलो. ताणें सायबा म्हऱ्यान घालो. ताणें नांव कितें तरी पंचकुलम. तो कोण? मलयाळी मनीस, गोंयकार न्हय, कोंकणी न्हय. पूण हांव गेलो आनी थंय बसलो. वॉट हॅपन? तो ताका विचारता. तें ताणें हाडला न्ही म्हाका. हाडलें. सर ही हॅज रिटन इन कोंकणी. लेट हिम रायट. तो म्हणटा लेट हिम रायट. नो सर आफ्टरवर्ड्स देर बँक नथिंग डुईंग. इन केरळा वी रायट इन मलयाळम. थापट न्हय, गोंयकाराचेर थापट. इन केरळा वी रायट इन मलयाळम. ते ती कापास जाता त्या मनशाची. हांव जेन्ना मंगळुराक वता ट्रेनींग सेशनाक तेन्ना बसींतल्यान देंवतकूच एंटू अंबट्टू हत्तू. अरे बाबा रिक्षेचे कितले? हत्तू म्हणजे 10. थंय रिक्षा सवाय. थंय जर तुमी भाशेचे आग्रह आसा, थंय जर भाशेची पोटतिडक आसा, गोंयकारांकूच कित्याक ना? 450 वर्सां आमकां चिड्डिले बरें आसा. आतां स्वतंत्र आसात आमी. आमचें राज्य आसा.
युनियन टेरिटरी संघ प्रदेश पासून न्हय, आमचें राज्य, आमचो सरकार, आमचें सरकार, आमचो मुख्यमंत्री, आमचो आमदार. पूण आमी न्हय. हें आमी जें आसा तें आमी स्वत्व, सत्व आनी स्वत्व वगडायलां. हांव, म्हजी भाशा, जाय जाल्यार वाच, तुका कळना हें म्हाका लागना. हांव बरयतां म्हजे भाशेन. अशें ताणें सांगतकूच आनीक लज ना, ताका ती चॅक घेवचीच पडली. हांव म्हणलें, तूं चॅक कित्याक घेना? ना, ते बँक करत आसता. तूं फक्त पोस्टमॅन. तूं कोण? तूं पोस्टमॅन. तूं व्हर आनी ताका दी. चॅक जर बाउन्स जाली जाल्यार म्हाका बेडी घेवं. हय काय न्हय? कायदो आसा. चॅक बाउन्स जायत जाल्यार म्हाका बेडयो पडटल्यो. ती चॅक बाउन्स जावची ना. बँकेन म्हजे पयशे आसात इतले पळोवन हांवें तुका चॅक दिल्या. म्हणल्यार आमची मानसिकताय बदलूंक जाय. हे सगळे मानसिकतायेचो हो प्रश्न. मानसिकताय बदलूंक जाय की हांव करता तें गोंयचें, गोंयकारांचें काम. हांव कोंकणी. तुमी ते बिल्लो लायला, म्हाका तो लावचो पडना. हांव सदांच कोंकणी. इंग्लीश म्हाका बरी येता, हांव उलोवचो ना. नाच. कारण इंग्लीश ही लाचारीची भास अशें हांव समजता. लाचार आमी. थँक्यू, गूड मॉर्निंग, गूड बाय. ओके, हांव ओके, आय विल कॉल यू लेटर. कित्याक इंग्लीश उलयता? एक कोंकणी मनीस दुसऱ्या कोंकणी मनशा कडेन किंवा एक गुजराती मनीस दुसऱ्या गुजराती मनशा कडेन केन्नाच इंग्लीश उलोवचो ना. इंग्लिशीन उलोवचो ना. हांगा आमी इंग्लिशीन उलयतात. बँकेच्यो चॅकी आनी स्लिपी तुमकां सांगलें. आनी हांव केरळचे भोंवडेर गेल्लो. साहित्य अकादेमीन म्हाका भोंवडेर वचपाक मान्यताय दिली. दर वर्सा 2 लेखकांक सगळ्या भाशांतल्या, साहित्य अकादेमीन मान्य केल्ल्या सगळ्या भाशांतल्या 2 लेखकांक ते दुसऱ्या राज्यांनी वचून त्या थंयचे संस्कृतायेचो अभ्यास करपाक हें दिता. चड उलयता काय? चड उलयना? थंयच्या संस्कृतायेचो अभ्यास करपाक हें दितात. तुमी पयशे मोडात, मागीर बील आमकां धाडात. त्या प्रमाणे ते. तसो हांव केरळाक गेल्लो आनी केरळाक म्हाका PG कामत वेपायल आसता. PG कामती बरोबर हांव चलतालो. कोण ना, लागीं कोणूच ना. इतल्यान समोरच्यान एक कुणबी बायल येता ती दिश्टी पडली. जाणटी कुणबी बायल, देंटली, तिणें पोल कचोळी कांय घालूंक ना आनी गरीब बावडी. देंटली जाणात न्ही तुमी? ती अशी फुडल्यानच्यान येता. PG कामतीन म्हाका सांगलें की ती बायल कोंकणी आहा म्हणून. हांव विचारून तिका विचार म्हणटालो. ताका खबर आशिल्ली कितें घडटलें तें, म्हणून हो म्हाका सांगता विचार म्हणून. ती आयली, लागीं पावली जशी. हांवें म्हऱ्यान वचून तिका विचारलें, तूं कोंकणी उलयता? ती कोंकणी, मलयाळी न्हय. पूण कित्याक ती स्वताक मलयाळी म्हणटा? घरान ती कोंकणी उलयता. पूण जेन्ना जनगणना येता, लोकमेजणी येता, सेन्सस येता, तेन्ना ती थंय मलयाळी. कित्याक? कारण तशें करीत जाल्यार तांकां कितें कितें मेळटा. हांगा जशें SC ST OBC जश्यो हें आसात, तशें त्या लोकांक आपूण मलयाळी म्हणीत जाल्यार तसल्यो सुविधा मेळटात. म्हणून ते आपूण मलयाळी म्हणून नोंद करतात. आनी म्हणून येदोळ तुमकां जे 22 लाख जे दिश्टी पडल्यात ते प्रत्यक्षांत 35 लाख. 22 न्ही,
ते लोक आपूण कोंकणी म्हणून सांगिनात. चुकून कोणी संदेश बांदेकार आसता. संदेश बांदेकार सांगतालो हांव कोंकणीच म्हणून, कर्नाटकान रावलो म्हणून कितें जालें, कारवाराक रावलो म्हणून कितें जालें. तो म्हणटालो हांव कोंकणीच म्हणून. पूण लोकांक त्यो सरकारा कडल्यान हें जाय म्हणून ते म्हणटा आमी मल्याळी किंवा आमी कन्नड अशें. कोंकणी चालीक लावपाक हांवें कितें केलें हेजो तुमकां म्हणलेलें. बिल्लो लायलो म्हणून कोंकणी चालीक लागना. लायात म्हणजे हरकत काय ना, बरें दिसलें म्हाका कोणें तरी हें केलें. पूण हांवें कितें केलें, हांवें बाकीच्या कांय इश्टां बरोबर 1982 आनी आमचो एक मेंटर आशिल्लो, ताचें नांव नागेश करमली. तुमी आयकलां आसतलें. 2 वर्सां फाटीं गेलो. तो आकाशवाणीचेर काम करतालो म्हणटकीर तो आमचे बरोबर ताच्यान येवनच आशिल्ले. आमी तरणाटे आशिल्ले. 26 जानेवारीच्या हातून वचून बोवाळ घालात. बोवाळ म्हणजे आड्ड्यो मारूं नाका. आमी पत्रकां छापलीं आमच्याच पयशांनी. पत्रकां छापलीं आनी पत्रकां वाटलीं. अशे तरेन 19 डिसेंबर, 26 जानेवारी किंवा आनीक कसली कार्यावळ आसता थंय आमी पत्रकां वाटताले. कोंकणी उलयात, कोंकणी बरयात, कोंकणींतल्यान सरकार चलयात, इतलेंच आनी कांय ना. थंय विरोध. तुमी हांगा कित्याक गेले, वचात पुलीस धांवडायतात. त्या पुलिसांक ते आपली कात वाचोवंक जाय. आमी अशी कांयच सरकार विरोधी कांयच काम करिना. आमी फॉर अस, नॉट अगेन्स्ट एनीबडी. आमचे खातीर आनी तुमचे खातीर जे कोण आसात धांवडायतात आमकां तांचे खातीर आमी वावुरतात हें तांकां कळनाशिल्लें. येदोळ भाशा बदलता म्हणून सांगलें. जंय बॉर्डर एरिया आसता थंय दोनूय भाशा कळपी लोक आसात. म्हणजे तुमी जर अक्कलकोट ह्या गांवांत वचशात, अक्कलकोट हें स्वामी समर्थाचें स्थान, थंय जर तुमी वचशात जाल्यार थंयच्यान 4 किलोमिटर कर्नाटक. हें पडटा महाराष्ट्रांत. अक्कलकोट पडटा महाराष्ट्रांत. सांगली सोलापूरच्यान अर्द वराची वाट. म्हणटकच थंयची गजाल अशी की बापूय आनी पूत कन्नडा उलयतात. एंटू गंटे म्हणटकच थंय बापूय आनी पूत कन्नडा उलयतात. आतां आनीक एक गजाल सांगता. हें कोंकणींतलें सगळ्यांत जड पुस्तक. जड म्हणजे बाय वेट आनी भितरलें कितें आसा तेंय बी जड. तो अभ्यासकोश. तो निर्माण जातकच आमी एक सुवाळो केलो आनी तो लॉन्च केलो. तुमचे भाशेन लॉन्च. आतां लॉन्च म्हणजे कितें, फेरबोट न्हय, ती बी लॉन्च. वी लॉन्च्ड. तो लोकां मदीं विक्रेक भायर घालो. म्हाका एक 5 प्रती मेळिल्ल्यो. म्हज्या भयणीक, भावाक आनी एका इश्टाक दिली. ते इश्टान तो कोश केलो घरा. कांय दिसांनी म्हाका फोन. आरे हें बाय तुजे कडेन उलोवपाक सोदता. कोण? आपली धूव. तेन्ना तें 6 वर्साचें. उलय, कितें गो? काका, तुका तो कोश करपाक
कितले दीस लागले ताका, दीस म्हयने वर्सां एकूच. ल्हान भुरगें ताका ते आकलन जायना. हांवें म्हणलें 6 वर्सां. 6 वर्सां काय म्हणलें, म्हणजे आपूण जल्मल्लें तेन्ना तुवें सुरू केल्लो तो आज संपलो. हें पोटतिडकीचें काम. पयशे तुमकां कोणूय दीत, तुमी तुज्यान करूं येता. जेन्ना हो कोशाचें काम चलतालें तेन्ना सुरेश बाब म्हणजे सुरेश जयवंत बोरकार जाणें सगळ्या कामाक आमकां आदार दिला. आनी तो म्हजो कोंकणींतलो गुरू, कोंकणी व्याकरणांतलो गुरू. कोंकणी व्याकरण तुमी पळयलां आसत नासत. तो म्हणटालो कोश करतलो जाल्यार एका जाग्यार बसूंक जाय. हांगा आंदोलन जालें, थंय मोर्चो भायर सरलो, असलें उपकारचें ना. हांवें म्हणलें गुरूची आज्ञा मान्य. आनी हांव कदेलाक फेविकॉल लावन 6 वर्सां बसलो. कदेलाक फेविकॉल लावन. थंय 1-2-3 मोर्चे आयले. विधानसभा चलताली आनी मोर्चे हांगा आड आयले. म्हाका भितरल्यान कितें जाता पूण गुरूक उतर दिला म्हणून हांव हाल्लो ना. आनी 6 वर्सांनी ना जाल्यार असलीं कामां जावपाक पावना. एका जाग्यार बसूंक जाय. आनी हें काम 6 वर्सांनी पूर्ण केलें. खूब लोक सांगतात कोश वापरतात म्हणून, तेन्ना बरें दिसता. कांय कोंकणींतले कांय खास खळगे आसात ते सांगपाची ही सुवात न्ही, कारण 4 ट्रेनींग सेशनां जालीं थंय हांवें तें सांगलां. तुमी ट्रेनींग सेशनाक येत जाल्यार मागीर फुडें सांगूं येता. जेन्ना हो कोश तयार जातालो त्याच वेळार, म्हणजे हांवें तो सुरू केलो 3 आनी सोंपयलो 9. तर ताका 6 वर्सां लागलीं. आनी हें चित्र जें काडलां हें टोटल अक्षरां धरून हें चित्र काडपी जे स्कुलान शिकिल्ली बायल, तिचें नांव शीतल भंडारी. ती 6 वर्सां आयली. म्हणजे 3 वर्सां हांवें काम चालू करतकूच ती 2006 आयली. आनी पात्रांव तिचे कडेन मराठी उलयता. म्हाका खबर ना तिची भाशा मराठी काय कितें म्हणून. ती म्हणटाली आपूण निमाणें मागीर तिका विचारलें तूं खंयची. म्हणटाली आपूण दामांवची. दामांवची जाल्यार मराठी कशी उलयता. दामांव म्हणजे म्हजो जल्मगांव. एक दीस तिका फोनार उलयतना आयकलें आनी तिची भाशा कोंकणीच म्हणून कळ्ळें. आवय कडेन उलयताली. हांव हांगता म्हणजे कितें सांगता. कोणाक सांगता. भयण तिची म्हापशां आसा तिका सांगता हांगता आनी कितें अशें प्रत्येक पावला कणकणी उतरां कोंकणी पूण मातसो हें वेगळो. सांगताचें हांगता. सहळ अक्षज्ञ एकल्यान सांगता म्हणपाच्या जाग्यार ती हांगता म्हणटा. आनी मागीर सारको कान दिलो पळयलें ही उलयता ती कोंकणी. फक्त येदोळ सांगलें तशें भाशा कांय मैलांचेर बदलता. म्हणटकच जर अशी ही आनी ती कोंकण बेल्टांतली, जसो हिंदी बेल्ट आसा उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश तसो हो कोंकण बेल्ट दामांव मेरेन पावला. दामांव म्हणजे सामकें मुंबय जातकून मातशें फुडें. दर्यादेगेर आसा. ह्या कोंकण सीशोराचेर आसा. दर्यादेगेर आसा. म्हणटकच हांगता आनी सांगता हें भायर वचून कोणाक सांगूं नाका. तूं हांगता.
गुगल ट्रान्सलेट पळय आसा, गुगल भयानक आसा, पळयलां आसतना तुमी. हांवें एक मोठो अणभव घेतलो. फेसबुकार म्हज्या एका इश्ट विद्यार्थी इश्ट सगळें एकूच, तो शिकयता कॉलेजीन. ताणें आपलो बरो शर्ट घालून फोटो घालो. हांवें सकयल एक रिमार्क मारलो, न्हवरो मरे. आनी हांव फुडें गेलो, फेसबूक बंद केलें. 2-3 वरांनी एकल्याचो फोन, आरे तुवें थंय रिमार्क मारला पळय, तो वच आनी पळय. हांवें म्हणलें कितें जालें? ना तूं वच आनी पळय म्हणलें. वचून पळयल्यार थंय गुगल ट्रान्सलेट म्हूण आसा. बोट दामतूच कितें येवचें, न्हवरो डॅड. मरे पळय आसा, मरे मराठी, न्हवरो डॅड. ताका सांगलें, त्या न्हवऱ्याक सांगलें, आनी मागीर सगळ्यांक सांगलें, अरे न्हवरो डॅड. अशें हे गुगलाचो सामको भंय दिसता. एक मेटा म्हणून आसा, तें तुमी पळयलां आसतलें. मेटाक प्रश्न विचारलो, ओगी म्हणलें पळोवया हाजी टेस्ट घेवया. 2-3 प्रश्नांची जापो सारक्यो आयल्यो. मागीर एक प्रश्न विचारलो, हू इज दामोदर गाणेकार? दामोदर गाणेकार इज ए कोण तरी मराठी लेखक आनी कितें, देवा पाव म्हणलें. हांव मराठी 3रीत शिकलां. मागीर म्हणलें, डू यू नो गाणेकार लॅक्झिकोग्राफर? टाक करून सगळी म्हजी म्हायती आयली. इतले, आनी ताका वेळ लागना. तूं प्रश्न तुवें अपलोड केलो की टाक करून सेकंडा भितर सगळी म्हायती तयार जाता. काल ताका विचारलें, हू वॉज मोंतेर काय म्हणून. टाक करून जा पयली. काश्मीर मोंतेर वॉज एजंट ऑफ पिदे. पिदे म्हणजे पुलीस इंटरनॅशनल द देफेज द इंडिया. हें पुर्तुगेजीन सांगलां हांवें तुमकां. सादे भाशेन सांगचें म्हणल्यार ते खाशेले म्हणजे गुप्तहेर असतात पळय आमचे CID, तशे ते पुलीस. आनी तो मोंतेर लोकांक व्हरून मागीर मारतालो. निर्मला सावंताच्या बाबायक मारलो ताणें. सोडा, खूब इतिहास व्हडलो आहा तो. तसो तो तशी तांचे कडेन ती म्हायती आसा. आज सकाळीं ताका विचारलें, एक मिनीट हां, प्राणाच आसा. कितें? हय, हें खेळ्ळें पूण हांव ताचो उपयोग करता बरो. खेळ्ळें. Tell me something about Konkani agitation म्हणलें. The Konkani language agitation lasted 555 days from July 29, 1985 to February 4, 1987. I will make sure to have the accurate information in future. ताजे पयलीं कितें म्हणिल्लें? The official language agitation related to Konkani lasted 14 years. खंयचे वर्स? 57 to 71 in the Indian state of Goa. ताका सांगलें, where did you get this from? There could have been just no agitation during the Portuguese dictatorial regime. Oh, I obtained the information from my training data, but I must acknowledge that it may not be entirely accurate. म्हणजे माफी मागता. You make a valid point that during the Portuguese dictatorial regime, there might not have been any agitation as the regime would have suppressed any dissent. म्हणजे ते तुका चिड्डून उडयतले आशिल्ले. लोहियाचें कितें जालें तें तुमी जाणा. 1946 18 जून एक क्रांती यात्रा नांवाचें पुस्तक हालींच उजवाडा आयलां.
18 जुनाक दिसा राज्यपालाच्या हस्तुकी तें मडगांव रवींद्र भवनान हें जालें. तें सगळें हांवें संपादीत केलां. हांवें म्हणून सांगचें न्हय, पूण सांगचें पडटा, कारण मुद्दम तें तुमी वाचचें. 18 जून एक क्रांती यात्रा. बाकीचे कडेन खंयच म्हायती मेळना. ती सर्गेस्त लक्ष्मीदास बोरकार हे नवप्रभाचे संपादक आशिल्ले कांय वर्सां, आनी तांची अंदू 100वी चलता. 17 ऑगस्टाक ती सोंपतली. 17 ऑगस्टाक सुरू जाल्यार 17 ऑगस्ट 25 सोंपतली. तें पुस्तक मुद्दाम वाचचें. ताजो वालोर 500 रुपया परस चड, पूण मेळटा 100 रुपया. इतलें सवाय आनी सोंपे भाशेन बरयल्लें आसा. तें ताणें केन्ना तरी बरयल्लें. आमच्या भिडे बाबाक सट्ट करून याद जाली तें पुस्तक आसा म्हणून. तें ताणें काडलें. पुस्तक म्हणजे हस्तलिखीत, आनी तें काडलें भायर आनी तें आमी 17 ऑगस्टाक लॉन्च केलें. अशी आमची राजभास. आमी बरोवंक जाय, आमी प्रश्न विचारूंक जाय. तूं म्हाका कळना म्हणून तुज्यान सांगू नजो. तुका कळूंकूच जाय. तुका कळना जाल्यार शिकून यो. कोणूच शिकयना जाल्यार हांव शिकयतां. खेळ्ळें म्हणटाले ते ह्या खातीर.